पण जितके मन भरता तितके कमी म्हणपाचे पळय गाडयो पळया कसले आहात त्यो GMC म्हणनाका आनी कॅडिलॅक कसल्यो कसल्यो रेंज रोवर तर हांव नकळो आमच्या गाडी इंडियेक जो मॉडल ना पळय त्यो गाडयो हांगासर पळोवंक गावतात. आणि आमचा फ्रेंड नारायण भरपूर खोशी जाल्लो पळय गाडी चलयता सद्यान. खोशी जाल्लो कित्याक जाणा तेका एक गाडी दिसलेली पूण अनफॉर्च्युनेटली तेचो सेल जावपाक डॉलरान रेट सांगलेली तेणी आनी आमकां दिसले दिराम म्हणून. हो पळया फ्रेंड्स टेस्लाचो मॉडल लेटस्ट मॉडल सारको. गाडी कंडिशन सारकी आहा. जी वेगन 1 2 एकदम गाडयो पळया फ्रेंड्स पिसो सांगता. पळया फ्रेंड्स रॅप्टर फोर्ड. माझे शोल्डर लायनींग त्याचे बॉनेट आसा पळया येदी व्हडले तशें ते रॅम्प पळय येदी व्हडली गाडी आहा पळया. पावरफुल गाडी आहा फ्रेंड्स. इवन रुबिकॉनाची आहा पळय ती वायट ना गाडी बेस्ट आसा. कितें म्हणटा हां हे जीप डिलर ह्यो 0 किलोमीटर ड्रिवन म्हणजे सेकंड हँड न्यू ब्रँड गाडी. फ्रेंड्स फायनली गाडी आमकां व्हायट कलरान मेळ्ळी पळय. आतां पळोवया फुडें कितें जाता तें. आनी गाडीचो प्रायस बीन सारको बेस्ट आसा हांगा सवाय. पळयता आतां ही रेंज रोवर पळय हांगा जी वॅगन आसा. गाडयो 20-30 लाख तितकेच रुपया न्यो गाडयो एकदम 20 मॉडल 20 मॉडलाच्यो आहा. गाडयो जबरदस्त आहात सारक्यो. एक गाडी ओपन करून पळयल्या हेचो लेदर एपल स्ट्रीप पळया कंडिशन आसा सारकी. ही गाडयेचो म्हणजे भितून क्लिनलीनेस सारके मेंटेन आसा. नाजाल्यार गाडयांक प्रॉब्लम कांय ना. सो ही एक गाडी आमी पळयली लँड क्रुझर. आतां आमी ते मेन मॅनेजराक कॉल मारता. ही गाडी आमकां ओपन करून पळोवपाक जाय आनी म्हाका चड करून लायक जाली ही गाडी 2 डोर म्हणटा पळय तीच. कित्याक म्हाका नाका व्हडली गाडी. ओके आहा म्हाका सिंगल हे करपाक. गाडी रिमोटार चालू पळया फ्रेंड्स. गाडयेक भितून ड्रायव्हर वचपाची गरज ना रिमोटार चालू डायरेक्ट. फ्रेंड्स थंयसर आमची डील कांय जावंक ना कित्याक ती गाडी कितें तरी एक्सिडेंटल प्रॉब्लम म्हणून सांगला तेणी आमकां. म्हणून आमी येयले हांगासर म्हणजे ती गाडी सेलाक नासलेली. सो आमकां इन्फॉर्मेशन गावली तेची आनी ही गाडी आतां म्हाका लायक जाली. सो पळोवया ही सेम थार लायक 2 डोर 3 डोर म्हणटा पळय तशी ती गाडी ही पळयल्या. रुबिकॉनाचो सारको हांगासर मार्केटूच रुबिकॉनाचो पळय लागलेलो हांगा फूल. हांगासर एक आसा 2 3 व्हायट 4 म्हाजो फेवरेट कलर. पूण पळोवया आतां. आनी ती एक आसा तो विथ वूड आसा स्कूप आसा तेका बॉनेट स्कूप हे कांय तसोच आसा. तो एकदम रेडी आसलेलो फ्रेंड्स गाडी घेवपाक पळय. इतलो स्मायल अजून दिसता तेच्या तोंडार. रेडी आसलो आनी तो थंय गेला आनी मागीर सारको जम कसो जालो कित्याक जेन्ना डॉलर म्हटलें तेन्ना कित्याक तेचे कन्वर्ट केल्यार दिरामान भरपूर पयशे जावना. 3 टायम्स पयशे जावना 4 टायम्स पयशे जावपाक लागले. सो आमी म्हटलें चल डिसायड नो. आनी आमी आतां पळयतात दुसरे कडेन कित्याक दुसरें मार्केट पळयतले आमी आनी तेच्या उपरांत गाडी डिसायड करतले. आनी आमी गाडी घेतल्या उपरांत जर सक्सेसफूल जालें गाडी व्हरपाक इंडियेक जाल्यार तेच्या उपरांत तुमी आमकां कॉन्टॅक्ट करा आनी आमी तुमकां गाडयो हाडून दिवपाचें काम करतले. फ्रेंड्स ती पळय सेम गाडी पूण ही मातशी हेची कमी पावराची आनी हे कॅपेबिलिटी भोंवपाची लग्जरी गाडी. आनी ती म्हाज्या फ्रेंडान दाखयली पळय ती ऑफ रोडिंगाक स्पेशल गाडी. सो पळयता आमी तो आतां मेळपाचो आमी तेका मेळयतलो तो आमकां थोड्या मनशांक. आनी डील पळोवया कितें जाता ती. डील क्रॅक जाता येताना आमी घेवन येता. सगळे व्हिडिओ पळया कळटले तुमकां सगळें. पळय आनी एक LC लँड क्रुझर. गाडयो बऱ्यो बऱ्या मन जाता की हांगाच रावों कशें. खूब लोक येयला घेवपाक गाडी. आमी जायते लोक येता. बाबा एक फॉरेनरूय येयला पळय ते सायडीक आहा पळय. ऑडी बी म्हटल्यार कचरो फ्रेंड्स हांगा कचरो म्हणपाचो. कोण जाणा कोण कचरो म्हटल्यार ऑडी कोण हाडले आनी गाडी पडलेले आहात हांगा ऑडी. वॉल्क्सवॅगन पळय GT लायन ही पळय येलो कलर वॉल्क्सवॅगनाची. आनी R8 ती पळय एक R8 उबी हांगा ऑडी. आतां आमी वयता फुडें
खंय गाडी मेळटा ती पळय आमकां ते गाडयेचें उलोवपाक जाय ते गाडयेचेर डील करपाक जाय पळय कितें आहा ती विकपाक आहा काय ना ती याद दिता आमी ना ते दार बंद आहा ते पळय ते सुट्टा तो ही पळय फ्रेंड्स रोल्स रॉय आणि पळय लॅम्बोगिनी हे तर सगळ्यांची अशी ड्रीम म्हणटा म्हाजी न्हू पूण ही ड्रीम कित्याक म्हाका लायक ना इतल्यो असल्यो गाडयो म्हाका असल्यो व्हडल्यो गाडयो जाय हे पळय रेंज रोवर वॉक वेलार बऱ्यो बऱ्यो गाडयो आहा हांगासर पळोवंक शकता तुमी फ्रेंड्स आनी सवाय सारक्यो गाडयो आहा गाडयांचे अशे हे पळय मेबॅक पळया तुमी हे पळया मेबॅक आनी कंडिशन फ्रेंड्स चडूच बरें आहा गाडयांचे LC लँड क्रुझर हे पळय परत मेबॅक ही मेबॅक बऱ्यो बऱ्यो गाडयो आहा तुमकां दाखोवपाक गेले न्हू जाल्यार आनी कंडिशन तुमी भितूनसून पळोवंक शकता तेंचे इंटिरियर मागीर लेदर पळया तेंचे कितले क्लीन दवरला तेंच्यांनी ते ही गाडी पळया म्हाका पूण असल्यो गाडयो सिदान गाडयो लायक ना फ्रेंड्स असल्यो म्हाका अश्यो व्हडल्यो गाडयो जाय पूण हांव बँटली बी अश्यो घेवपाचो ना इतले पयशे आमचे कडेन ना म्हाका जाय ऑफ रोडिंगा खातीर गाडी म्हण हांव येयल्लो पळोवपाक सो तो आमी पळयता चालू आसा फ्रेंड्स आयज येयले आमी सेकेंड हँड गाडयांच्या मार्केटान पळय गाडयो रास पडल्या सारकी आनी म्हाज्या फ्रेंडान नारायणान म्हाका पळय हांगा घेवन येयला पळोवपाक कित्याक ताका खूब आयडिया आसा हांगासल्या गाडयांची सो आमचे फुडलो प्लॅन तुमकां दाखयता हांव कितें करूंक सोदता तो हे पळय ही पळय ही लँड क्रुझर 4x4 हे V6 इंजीन गाडयेचे पळय ती तुमी पळयता पळय लँड क्रुझर तसो हो पूण हो ट्रक लँड क्रुझराचो ऑफ रोडिंग तशी ती पळय बेंटलीज आहा हांगा डेजर्ट पळय ही गाडी आसा बऱ्यो बऱ्यो गाडयो आसा जी वॅगन पसून आसा आनी आमकां जाय आसली रँगलर सो आमी पळोवंक गेल्यार रँगलर गाडयांचो फार जाला सारको तुमी मुद्दम पळया गाडयो कश्यो आहा त्यो खंयची गाडी घेवन नाका ती जाल्लेली आहा नारायण तुका खंयची जाय कशी दिसता लँड क्रुझर लँड क्रुझर तेणी घेतल्या फ्रेंड्स ही पळय ही आमच्या फ्रेंडाची नारायणाची गाडी दाखयता तुमकां ही पळय ही जी सगळ्यान लांब गाडी आसा पळय ही पळय अजिरा हो मॉडल माझ्या फ्रेंडान नारायणान घेतला आनी हितूनच सद्या भोंवता आमी हांगासर दुबय आनी सद्या तोय म्हणटालो चेंज करूंक सोदता आनी हांव घेवन इंडियेक हाडूंक सोदता हांव दाखयता तुमकां कशें कितें तें आनी गाडी हांवें ऑलरेडी पळय पळोवन दवरलेली आसा रुबिकॉन आनी गाडी 2021 मॉडल फ्रेंड्स तुमी म्हणटले 21 मॉडलूच न्हू म्हणटले गाडी एकदम टकटकीत सारकी एकदम चकचकीत आहा सारकी गाडी पळया इंटिरियर पळया तिचो मातसो दिसता मागीर ओपन करून दाखयतलो तुमकां पळयता कसो आनी ही फोर्डाची गाडी ही गाडी पळया रॅप्टर ही 150 नंबर 1 सारकी आहा गाडी कंडिशन आहा सारकी आनी ह्यो गाडयो पळयता जाल्यार फ्रेंड्स लेक्सस पळया फुडलो प्लॅन तुमकां हांव सगळो सांगतलो कशें कितें करता तो मुद्दम येयला हांव आयज आनी म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका रेकमेंड केला ही लँड क्रुझर घेवपाक पूण आतां ते सद्या बिजी आहा म्हणून पळोवया आमी उलयतले आतां आमी वचून फ्रेंड्स पळया आतां तुमकां ते गाडयेचो नंबर दाखयता जो म्हाज्या फ्रेंडान रेकमेंड केला म्हाका घे म्हणून न्हू ताजो नंबर चड करून दुबय आमी ह्याच कामाक येयल्ले पळोवया आतां काय कितें तें आनी म्हाज्या चेड्याचो बर्थडे आसा आयज सो 29 नंबराची रेटूच आसता 1 मिलियन रेट गाडयेचे नंबराचीच रेट 1 मिलियन पळय गाडयेचो नंबर जो आसा पळय तेचोच 1 मिलियन रेट आसता म्हणटा तो हांगासर नंबर जस्ट नंबर सो आतां आमी नंबरा शिवाय घेतले गाडी नंबर काय घेवचे ना कित्याक सांग आमची गाडी NOC दिवन आमकां ट्रान्सफर जातली सो पळोवया आमी लँड क्रुझर गाडी स्ट्रॉंग सारकी ऑफ रोडिंग करपाक 4x4 कांयच भंय ना 2 डोर आतां फ्रेंड्स आमी गाडी दिता वेले पार्किंगाक आनी आमी आमच्या वयता हॉटेलान भितून पळय पावले आमी फुडें कितें जालां तें तुमकां दाखयता हांव
फ्रेंड्स तुम्ही हो व्हिडिओ पळयलाच आसतलो गाडयांचो हांवें दाखयला तो आनी खरोच हांव गाडी म्हणजे घेवपाक गेल्लो थंय आनी गाडी ऑलमोस्ट म्हजें सगळें डन जाल्लें पूण जेन्ना टॅक्साचेर आयलें पळय तेन्ना हांवें पळयलें की 200% टॅक्स इम्पोर्ट ड्युटी लागताली म्हाका सो इवन ती हांव पे करपाकूय रेडी आसलो पूण प्रॉब्लम कितें जालें फ्रेंड जी गाडी हांव पळयतालो पळय ती गाडी हांगासर आमकां इम्पोर्ट करून 1,20 लाखांक पडटाली आनी म्हाका तीच गाडी आतां इंडियेक घेवन गेल्यार 80 लाखांक मेळटा सो हांवेंय तेजेर थिंकींग केलें खाली इंजीन डिफरन्स जातालें V4 इंजीन इंडियेक मेळटा आनी V6 इंजीन जावं V8 इंजीन भायर मेळटा सो तोच फरक जातालो आनी लेफ्ट हँड ड्रायव्हिंग सो लेफ्ट हँड व्हडलो इश्यू नासलो इंडियेक हाडून चलोवं येता परमिशन आसा परमिसिबिलिटीज सो ते प्रॉब्लम नासले हांवें हें सगळें पयल्या उपरांत सो मागीर हांवें एक डिसिजन घेतलें की गाडी जी इंडियेक अवेलेबल ना जावं हाडपाक डिफिकल्ट जातली ती गाडी हांव घेतलो आनी हाडटलो म्हणून म्हाका एकदां आनी राउंड मारचो पडटलो दुबय सो ऑलरेडी हांव थंयसर म्हाजे कॉन्टॅक्ट्स आसा पळय तितून हांव ऑलरेडी कॉन्वर्सेशन चालू आसा म्हजें सो पळोवया आतां गाडी कसली हाडटा ती ऑलमोस्ट 2-3 सिलेक्शन म्हाजे जाल्लेले आसा गाडयेचे आनी पळयता हांव की जे आमी शोरूम यार्ड जावं विजीट केल्ले पळय ते सेकंड हँड गाडयो म्हणल्यार एक 2-3 वर्साच्योच पोरण्यो गाडयो चड पोरण्यो गाडयो ना चड पोरण्यो यार्ड आसा ते दुसरे कडेन आसता ते आनी बारीक गाडयांचे आसता व्हडल्यो गाडयो आसा पळय ते सगळ्यो तेंच्यो 2 वर्सां 3 वर्सां अश्योच जाल्ल्यो सो हांवूय चिंततालो की म्हाका सवाय पडटली तितून पूण ते पळोवंक गेल्यार कम्पेर्ड टू इंडिया 200% टॅक्स पे केल्या उपरांत आनीक म्हारग पडपाक लागले सो हांवेंय चिंतलें ते ना हाडल्या बरें म्हणून ह्या फावटी सोडून येयलो नाल्यार हांवें फूल प्लॅन केलो हांव गाडी धाडपाक स्पेशली गेलो तुमकां म्हणटालो म्हजें कितें काम आहा पळय तें म्हज्या गाडयेचेंच एक काम आसलें दुसरें काम तें तुमकां फुडें कळटलें एक काम पयलें म्हणटा तें म्हज्या गाडयेचें आसलें सो तें मातशें होल्डार पडलां पळोवया आतां कितें जाता तें होल्ड केलां हांवें तें मातशें तें आतां गाडी कसली हाडपाची आनी कितें तें फुडें म्हाका तुमकां कळटलें आनी आतां हांवूय डिसिजन तेजेर सारकें एकदम म्हाका रायट एंड थरर डिसिजन घेवपाक जाय फ्रेंड्स पूण एक सांगू तुमकां तुमी पसून म्हाज्या जाग्यार आसले न्हू गाडयो पळोवन जे कोणाक गाडयांचो चड हें आसा आवड आसा शॉक आसा पिशे जावंक जाता गाडयो पळोवन ही गाडी घेवं काय ती गाडी घेवं कांयच कळना खंयची गाडी कन्फ्युजन सारकी कन्फ्युजन गाडयो पळोवन इतल्यो गाडयो थंयसर ते यार्ड आसा पळय यार्डान सारक्यो लायलेले आसा सो गाडयांचें कन्फ्युजन म्हणजे न्हू खंयची गाडी घेवं तीच कळना आनी सगळ्यो एसयूव्ही सेदान हॅचबॅक सगळ्यो गाडयो आसा बऱ्यो बऱ्यो गाडयो प्रिमियम क्वॉलिटीच्यो गाडयो फ्रेंड हांव सारको कन्फ्यूज जाल्लो पूण म्हाजें विजन जें आहलें पळय ते दोनूच गाडयांचेर आहलें दोनूय गाडयो हांवें पळयल्यो आनी तेच्या उपरांत मातशें खंय तरी टॅक्सा खातीर वयर सकयल जाल्यार तुमकां सांगल्या प्रमाणे हांवें डिसिजन चेंज करून आनी 3 गाडयो हांवें म्हणजे ऑलरेडी सिलेक्ट केल्या सो पळोवया 3 ब्रँड सिलेक्ट केल्या आनी 3 तितून मॉडल सिलेक्ट केल्लेले आसा त्या ब्रँडांनी पळोवया खंयची घेता ती आनी फ्रेंड्स तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार न्हू एकदम सारको जीव पिसो जाता पळोवन गाडयो आनी जर कोणाक येतली कितें आयडिया आसा जाल्यार प्लीज म्हाका मातशें इन्फॉर्म करा कमेंट करा आनी सांगा की गाडी कशी कितें तुमकां जर थंयसली कितें आयडिया आसा जाल्यार तुमी कमेंटान म्हाका सांगूंक शकता कितें करपाचें तें हाडपाची काय ना जावं खंयचो ब्रँड घेवपाचो कितें कोणाक आयडिया आसा जर जाल्यार सांगा बाकीचे हांवें तर डिसायड केलाच सो तेतून मातशे चेंजीस कितें जाल्यार हांव प्लॅन चेंजूय करूं शकता सो व्हिडिओ कसो लागलो तो फ्रेंड्स प्लीज सांगा आनी तुमकां जर गाडयो कोणाक आवडटा जाल्यार प्लीज कितें आयडिया आसा गाडये बद्दल जर कमेंट करून सांगपाक विसरूं नाका कमेंटान आमचे सांगा सो ते आमकां मातशें हेल्प जातले फुडें आमचें डिसिजन घेवपाक सो थँक्यू व्हेरी मच एंड थँक्यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स